न्हू जीडीडीसी ऑर्डर दाखय म्हणून मागीर तूं ओपन कसो घेवन बदला जीडीडीसी दाखय म्हाका ऑर्डर तुका जीडीडीसीची ऑर्डर दाखय तूं आयले पयलीं म्हाका हें कर नाका तुका बरे भशेन सांगता हांव कळ्ळें तुका तूं ओनर जाल्लो तुका हांगा हें करतालें न्हू तूं ओनर न्हू तूं कसो तरी हांगा हें कसो तुवें हांगा काम केलां तूं कामगार म्हणून हांव ओगी रावला तूं कसो तरी तुका हांव बरे भशेन सांगता तुका जीडीडीसी ऑर्डर आहा तुगेली तुगे जीडी पळय हांव आजुनूय सांगता जीडीडीसी ऑर्डर आहा तुगे जीडीडीसीची ऑर्डर आहा हांव पयलीं हांव तुका पळय हांगा वाद जातलो तुका आजुनूय सांग तुका हांव तुका आजुनूय सांगता तुगे जीडीडीसीची ऑर्डर आहा तुगे ऑर्डर आहा तुगे ऑर्डर आहा दाखय मरे ऑर्डर दाखय मरे दाखय मरे ऑर्डर दाखय मरे तूं कितें फकाण करता हांगा तूं ऑर्डर दाखयता काय कितें करता ऑर्डर दाखय मरे ऑर्डर दाखय मोबायलार दाखय नाका तूं ऑर्डर दाखय ना तूं दाखय ऑर्डर लोक प्रिंट दाखय म्हणटा मोबायलार नाका लोक प्रिंट दाखय नोकरी करता नोकरी कर दुकान बंद दुकान काढ तुमच्या दुकान कर अजूनही खूप पाशेच सरपंच आपय स्टडी आमची सगळी कळ्ळें तुका ऑप्शन करिना सरपंच कळ्ळें तुका कळ्ळें तुका हांगा ऑप्शन ना कांय नासतना तुमी रूम दिता आनी आमकां भोगचें पडटा ऑप्शन गेलो मागीर आयज खरें म्हणल्यार आमी पंचायती सुद्दां आतां ग्रामसभेक धाड घालपा जाय कळ्ळें न्हू तुका पंचायती आमी आतां बेस्ट ना पंचायती सगळें बोवाळ जाता आमी सगळे आमचे धंदो सगळे पोटार मारला सगळे आमगेले फॉरेस्टाची ऑर्डर तुका ऑनलायन सांगल्या तुजी ऑनलायन सांगल्या ऑर्डर वाच पयलीं फॉरेस्टाची फॉरेस्टाची ऑर्डर घेवन तूं आमकां सांगता तूं कोणालो जीडीडीसी मरे जीडीडीसी ऑर्डर दाखय आनी चालू दुकान तुवें चालू करपाक मुखार यो जीडीडीसीचें नासतना तूं कितें हांगा तूं पात्रां थंय बसून जोडपा येयला हांगा हय सगळी सायडीच्यान जोडपा येयला फक्त हांगा लूट मारतालो मरे ऑनलायन तुमी आदी पळय ते पयशे घेतले आनी तेंगेले पळय पयशे खावपाक तयार करता मरे तुमी तूं वेबसायट कोणें ओपन कर म्हूण सांगली आमची इशू आसतना एमडीन तुका सांगलें बंद कर म्हूण सांगलें मरे आं बंद कर लोक मार लोक मार अरे तूं गाडी सांग तुका तूं ब्लॉक तूं कामगार बरा आमचो. हो जीटीडीसी काउंटर जीटीडीसीन ताका ऑर्डर पयलीं दिली जाल्यार पयलीं विचार की फॉरेस्टाची ऑर्डर घेवन ते नासता. फॉरेस्टा ऑर्डर आमकां आहा. तुका सांगला तूं घे ऑनलायन म्हणून चालू कर म्हणून तुका सांगला. जीटीडीसी मनीस म्हणून तूं जीटीडीसी ऑर्डर दाखय दाखय मरे दाखय तूं दाखय दाखय भितर चल. तुजे मला कितें आमी कितले भाशेस काडल्या. हा जीटीडीसी ऑर्डर दाखयता ते नाका ना दाखोवनी रे आमकां कळोंक जाय. पळय हो जीटीडीसीचो काउंटर आसा हो टोटली इलिगल चलता कळ्ळो तुका. आनी आमी कितें सांगलें तो इलिगल चलता म्हणून तुगे ऑर्डर दाखय ऑर्डर दाखयत जाल्यार ऑर्डर दाखयना. हो जो कार्तीक आसा पळय हो स्टाफ हेका जवळ जवळ आमी 1.5 वर्सां आमी पळोवन पळोवन आमी हें केलें. आनी तेगेलो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय मेन तो सुशेगाद हांगा ऑनलायनीचे पयशे चोरून खायता हांगा कळ्ळें तुका. तो सुशेगाद आनी हेगेली दादागिरी पळय आतां कशी चल्ली ती. हे आमगे गांवचे म्हणून आमी पाशेस काडूंक वगया. आतां ऑर्डर येयल्या ती कसली येयल्या फॉरेस्टाची? जी ऑर्डर काडल्या ते डीसीएफान ऑर्डर काडलेली आसा. जो सिजन आसा तो जीप सफारीचो तो चालू म्हणून तो ऑनलायन चालू म्हणून ऑनलायन चालू म्हणून हेगेलीच ऑनलायन फाल्यां सकाळी आमी ऑनलायन आमी करूं शकना. आतां आमगे वेबसायट आसा ती तेजे कडेन आसा. जीटीडीसी ऑर्डर ना जीटीडीसी ऑर्डर दाखय म्हणलो ताका. आमी कुळें आसा जे दुधसागर वॉटरफॉलाची जेन्ना आयज फॉरेस्टान ऑर्डर काडली की आयच्यान हंगाम चालू म्हणून, पूण दुधसागर जे असोसिएशन आहा तेंची मागणी आशिल्ली दोन की आमची वेबसायट आमकां परत करा आनी जे जीटीडीसीचो करार केला तो रद्द करचो अशी तेंची मागणी आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी ऑनलायन वचपाक तेंच्यांनी विरोध केल्लो आसा. जो पर्यंत आमची मिटना तो पर्यंत आमकां ऑफलायन दिया अशी तेंची मागणी आसली. पूण आयज जीटीडीसीचो जो कावंटर आसा तो चालू आसा तेन्ना जो कावंटर आतां तेंच्या असोसिएशनान बंद केल्लो आसा ते की म्हणटा तुमची जीटीडीसीची ऑर्डर दाखय आनी ते ऑर्डर प्रमाणे तुमचो कावंटर चालू करून आसा म्हणून दाखया. पूण तेंचे कडेन ऑर्डर जीटीडीसीची ना, ते फॉरेस्टाची ऑर्डर दाखयता की आयच्या हंगाम चालू म्हणून म्हणून तेंच्यांनी तांकां आतां बंद करपाक लायला. आनी चालू केलें जाल्यार आमी तुगेले जे आसा ते फाल्यां सकाळीं कायदा सुवेवस्था कितें बिगडलेले जबाबदार तुमी आसतले अशें अध्यक्षान तांकां सांगलेलें आसा. आनी हो जो कावंटर आसा तो आतां सद्या तेंच्यांनी बंद केल्लो आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कुळेंच्यान एकनाथ खेडेकर.